अड्यार गोपाल वर्ल्ड मोहन शणै हे बुक सुरवेक तन्ने कोंकणी भाषेंतू 2007 अंतू बरोवन पब्लिश केलेलें ताजे दोनींचे आवृत्ती 2010 अंतू पब्लिश केलें हीचे आवृत्ती इंग्लिश भाषेंत समेत तांणी पब्लिश केल्या पुस्तक आता ओपनिंग केलें तुमी सगळ्यांनी पळयल्या आनी कोण दय करून वॉलंटियर्स सगळ्यांक मेळची तशी तांकां दिवन तांगेले आतां पावोवका म्हणून रिक्वेस्ट करता आनी कोंकणी भाशेंत आशिल्ले कसले म्हळ्यार आमी घरकड उलोवचे भाशे कोंकणी जालेली निमित्ती आमगेले कोंकणी भाशे इम्प्रुवमेंट जावो म्हणलें तर ते कोंकणी भाशेंत मामान बरयल्ले वाजयतना इतले खुशी जाता की म्हळ्यार आमगेले भाशा कितली चंद करून बरोवं न्हय आमी उलयताची मात्र बरयनाची बरोवन काडतना हे बरयलें वाजयताना पळय आमकां वापस कोंकणींत कसले बरोवया म्हूण दिसता हाजी मागीर तुमी कोणाय तुमगेले आतां पुरा जनाला आतां मोबायल आसा इंटरनेट आसा तांतू तुमी हे करताचे जाल्यार इंटरनेट टायप करतना समेत तुमी मेसेज पास करतना तुमी कोंकणी भाशेंत तुमी मेसेज पास केल्यार ते कोंकणी भाशेचे अनेक अभिमान म्हण म्हाका दिसता पुरा जना इंग्लिशांत कन्नडांत मेसेज पास करताची मोबायला चुकून हाजी मागीर एक ट्राय करायची कसां की म्हळ्यार कोंकणी भाशेंत तुमी मेसेज पास करचे का ट्राय करायची तेन्ना कितले खुश जाता की म्हळ्यार आमगेले भाशा कितली चंद आसना घरकड मात्र उलयताची मेसेज पास करशा काय कितली चंद दिसना म्हणून खुश जाता केलो जन बरो फॉरेनांत आसताची तांकां तांगेले चेडूं आतां फुल्ल इंग्लीश शिकयला आसताची कोंकणी घरकड उलयताची जाल्यार तितले स्पश्ट कोंकणी उलयनात तांणी ताजे खातीर हे कोंकणी भाशा खुश दिसता बूक वाजयतना